बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगटे इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 5 तारीख, सध्याकाळच्या 23व्या हप्त्याचो सोमार. भारतांत आमी आज शिक्षकांचो दिवस उडास काडटा. हो नियाळ आयकतल्या सर्व शिक्षकांक हांव आयच्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. सप्टेंबराच्या 5 तारखेर भारतांत कोलकाताची मदर तेरेसा हिचें स्मरण आमी करता. ऑगस्टाच्या 20 तारखेर 1910 इसवेंत मदर तेरेसा मासेडोनियांत जल्मली. तिच्या आवय बापायक 13 जाणां भुरगीं आनी आग्नेस तिच्या बौतिझमाचें नांव निमाणें. 17 वर्सां प्रायर मदर तेरेसा लोरेटो धार्मीक मेळाक भरती जाता. सिस्टर्स ऑफ लोरेटो ह्या धार्मीक मेळाक ती भरती जाता. उपरांत तिका भारताच्या कोलकाताक हांगासर आसच्या इस्कॉलांत शिकोवचे खातीर धाडटात. भारतांत आयिल्ली तिका TB लागता, ट्युबरकुलोसीस, आनी विशेव घेवचे खातीर भलायकेन बरी जावचे खातीर तिका दार्जिलिंगाक धाडटात. दार्जिलिंगाक ट्रेनार पयन करता आसतना तिका तिच्या काळजांत आनी एक आपोवणें आयकूंक मेळटा. आनी एक आपोवणें कित्याक म्हणटा की म्हळ्यार तिका येदोळूच एक आपोवणें लाभुल्लें, तें लोरेटो मेळांत. लोरेटो मेळाची सिस्टर जावन आतां त्या आपोवणे भितर आनी एक आपोवणें, तें कितें म्हळ्यार ट्रेनर वयता आसतना ती निर्गतिकांक, दुबळ्यांक, आंगळ्या पांगळ्यांक पळयता आनी तांकां आदार दिवचे खातीर एक सपरेट मेळ घडचे खातीर तिका एक आपोवणें मेळटा. सो आपोवण्या भितर आनी एक आपोवणें तिका लाभता. ती लोरेटो मेळ सांडटा आनी स्लम्मांनी काम करता, तांच्या दुबळ्या भुरग्यांक शिकयता आनी पिडेस्तांची ती सेवा करता. अशें 1950 इसवेंत ती एका नव्या धार्मीक मेळाक जल्म दिता आनी त्या धार्मीक मेळाचें नांव आसा मिशनरीज ऑफ चॅरिटी, सेवेचे मिशनरी म्हणून नांव. एड्सांत सांपडलेल्या खातीर, कश्टतल्या खातीर ती घरां उगडटा. प्रॉस्टिट्यूट, वेश्य वाटिकेन कोण आसा तांचे खातीर ती घरां उगडटा. दुबळ्या भुरग्यांक, अनाथांक ती आदार दिता आनी अशें सेवेचें, प्रितीमोगाचें जिवीत ती जियेता. अखेरेक सप्टेंबराच्या 5 तारखेर 1997 इसवेंत ती भारतांतच अंतरता. पापा फ्रांसिसान सप्टेंबराच्या 4 तारखेर 2016 इसवेंत तिका सांतीण म्हूण पासारलें. कोलकाताच्या सांत तेरेसा आमकां पासत विनंती कर. तर आतां आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सांपावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप, 5वो अध्याय, वळी 1 ते 8 पर्यंत. भाव भयणीनो, तुमचे मदें व्यभिचार चालू आसा म्हणली खबर म्हज्या कानान पडल्या. त्या तरासो व्यभिचार अनभवट्यां मदें लेगून मेळसो ना. एकल्यान आपलेच मावशेक दवरून घेतला, तरी तुमी व्हडपणारच आसात. तुमी त्या विशयंत रुदान कर्ण
तसले कर्म आदारलेल्याक तुमचे मदलो भायर गलिजी आसलो न्ही. हांव कुडीन न्हय तरी आत्म्यान तुमचे मदें हाजार आसा म्हूण चिंता. तशें हाजार आसूं न्हू, असलें अक्रम केल्ल्याचेर हांवें फैसल दिवनी जाला. आमच्या सुमे जेजूच्या नांवान तुमी जमत आपयतना हांवीं तुमचे मदें हाजार आसतलो. आनी तेद्वा आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्ल्या अधिकारान आमी सगळ्यांनी ताका सैताना अधीन करीचे. हाचे वरवीं ताची कूड शिक्षा बगून नास जावं आनी तसो आत्मोपुणी सुमयेच्या त्या दिसा बाचाव जावं. ह्या तरान बडाय उलोवचें तुमकां तें सजना. इल्लें कमीर सगळें पीठ पुगयता ही सांगणी तुमी आयकून नेनांत वे. नोवेन्सकाल इल्लें पीठ तुमी जावचे खातीर पोरनें खमीर काडून उडया. निजाकी तुमी बेकामीर उंडे. क्रिस्त आमची पास्काची शेळी म्हळ्यार भेटोवन दिल्ली बली देखून पोरण्या खमीरान म्हणजे वायट आनी खोटेपणाच्या खमीरार न्हय, बगार सताच्या आनी खऱ्या मनाच्या बेकामीर उंड्यान आमी परब चलोवया. देवाचें बुतर हें देवाचे व्हड उपकार. इल्लें खमीर सगळें पीठ फुगयता. नोवेन्स कालयल्लें पीठ तुमी जावचे खातीर पोरनें खमीर काडून उडया. आतां खमीरा विशींत हांवें तुमकां सांगचें म्हूण ना म्हूण चिंता, कित्याक तुमकां कळीत आसा खमीर आनी सुरू आमी सन्ना करतना वापरता. न्ही खमीर ब्रेड करूंकय वापरतात. आतां इडल्यो करतना जावं दी, ब्रेड करतना जावं दी, ही खमीर म्हणची वस्त मस्त जायचें म्हूण ना. बदलाक इल्लीशी पावता. 1 टीस्पून घी, 2 टीस्पून घी पावता. आतां कितें जाता, ही इल्ली खमीर सगळें पीठ पुगयता. आमकां तें दोळ्यांक दिसना, पूण भितरल्या भितर तें काम करता आनी पीठ पुगयता. ताचे भितर आसच्या केमिकला द्वारे. त्या विशयंत हांव सांगूंक वचना, पूण इतलें समजल्यार पुरो इल्लेशें खमीर सगळें पीठ पुगयता. आतां असलेच खमीराची एक निदर्शनां सांपावलो आईच्या वाचपांत गे लागलो. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत. तो कितें म्हणटा, कसल्या खमीरा विशीं तो उलयता. आयच्या वाचपाच्या सुरवेर तो म्हणलो पळया, तुमचे मदें व्यभिचार चालू आसा म्हणली खबर म्हज्या कानान पडल्या. सो लोकां मदें व्यभिचार आसलो. कसलो व्यभिचार? अनभवट्या मदें पळोवंक मेळनातलो व्यभिचार. म्हळ्यार अनभवट्यांतय पळोवंक मेळना तसलो व्यभिचार हे क्रिस्तांव सोम्याक वळखतले, आदारतले. उपरांत तो म्हणटा पळया, एकल्यान आपलेच मावशेक दवरून घेतला. एकल्यान आपलेच मावशेक दवरून घेतला. म्हळ्यार म्हाका भोव न्हू निबडीनो, इन्सेस्ट म्हणटात इंग्लिशान. इन्सेस्ट म्हळ्यार रक्त संबंधिका मदेंच लैंगीक संपर्क. हें इगर्ज मतां
आड व्हरता. पूण हांगा त्या काळाच्या लोकांतय असली एक परिस्थिती, असलें एक पातकी जिणी ते जियेताले. आनी सांत पावलू हें कंटाळटा आनी म्हणटा, तुमी असल्या मनशाक शिक्षा दिवची आसली, असल्या मनशाचें सूख दाखोवन दिवचें आसलें, असल्या मनशाक तिडविचें आसलें. पूण तुमी तशें कांय करनासतना तुमी तें सोंसून व्हरते आसात. आनी हाचे वरवीं कितें जालां, सगळी समाज आज पातकान बुडल्या. कशें इल्लेशें कमीर सगळें पीठ पुगयता, तशेंच असलीं पातकां सगळ्या समाजेक आज पाड करते आसा, क्रिस्ततावन तांकां पयस व्हरते आसा. त्या देखून हें सारकें न्ही. ही कमीर, ही पाड कमीर, ही आदली कमीर तुमी काडून उडोवंक जाय. आनी सोम्या खातीर तुवें एक नवी रचना, नवें पीठ जावंक जाय. पोरणे कमीर काडून उडया आनी नवीनच कालयल्लें पीठ तुमी जाया. म्हळ्यार तुमचें थंय आसलें पातक काडून उडया आनी तुमी नवी रचना, पातकाविणें क्रिस्ता खातीर नवी रचना जाया म्हणून सांत पावल हांगासर उलो दिता. भोवनो न्ही भयणीनो, हें न्हय मात्र त्या काळाच्या लोकांक लागू जाता, हें उतर आमकांय आतांय लागू जाता. हर एका भक्तिकाक, हर एका भावार्थ्याक सांत पावलो उलो मारन म्हणटे आसा की तुमचें तें आसचें पोरणें कमीर काडून उडया आनी क्रिस्ता खातीर नवें कालयल्लें पीठ जाया. म्हळ्यार तुमचें तें आसलें पातक काडून उडया आनी क्रिस्ता खातीर नवी रचना तुमी जाया. भोवनो न्ही भयणीनो, केन्ना आमी पातक सोंसून व्हरता तेन्ना कितें जाता, तें पातक इश्ट जावन बदलता. तें ल्हानशें पातक जावंक पुरो, आसूं दी तें व्हडना अशें आमी चिंतूंक जाल्यार तेंच पातक मुखार कितें जाता, इश्ट जावन सगळें जिवीत पाड करता. हांव चिंता नव्या तेस्तामेंतांत सांत जाकोब म्हूण दिसता, तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार हें पातक तुमचें थंय गर्भेस्त जाता. म्हळ्यार एक गर्भेस्त स्त्री आनी एका जिवाक जल्म दिता, न्ही एक भुरगें जल्मता, तें भुरगें वाडटा आनी एका जिवाक जल्म दिता. तशेंच जाकोब म्हणटा, पातक तुमी तुमच्या जिवितांत तशेंच सोडलें जाल्यार तें गर्भेस्त जाता. म्हळ्यार आनी एक पातकाक कारण जाता, तें पातक आनी एका पातकाक कारण जाता आनी अशें पातक सोडूनच वेता. त्या देखून पातक तें कितलेंय ल्हान जावं दी, तें थंयच तुदयेंतच किमचून उडोवंक प्रयत्न करूंक जाय. ना हांवें प्रयत्न केलें, म्हज्यान जायना, हांव केल्लें पातक परतूनच करता, कितलें प्रयत्न केल्यारय म्हज्यान सांडूंक जायना, तें ओके, तें ल्हानशें पातक, तांतूकालें व्हडलें पातक, तें पातक, आरे सकाळां करतात, हांवें केल्ल्यान कितें आसा. पळय म्हाका भोवनो न्ही भयणीनो, असलें चिंताप आमी दवरलें जाल्यार कितें जाता, हें पातक आनी एका पातकाक कारण जाता आनी अशें आमचें जिवीत विबाड जाता. जर आमी असलें मनोभव आसा जाल्यार, अशें चिंतांक जाल्यार एक पातक आनी एक पातकाक कारण जाता, तें पातक आनी एका पातकाक कारण जाता आनी अशें सगळें जिवीत पाड जाता. तुमी रुखाक बेंदर लागची म्हणून आयकलें आसतलें. प्रत्येक जावन पणसाच्या रुखाक, आंब्याच्या रुखाक बेंदर म्हळ्यार एका रितीची वाल, एका रितीचें जड, तें रुखार पालयता. जर तुमी ती बेंदर काडनात जाल्यार मागीर कितें जाता, ही बेंदर सगळ्या रुखाक विस्तारता आनी रुखाचें सत्व बेंदर खाता. आखरेक रूख मरता, बेंदर उरता. त्या देखून तवळ तवळ रूख क्लीन करूंक जाय, असली बेंदर काडून उडोवंक जाय.
तशेंच मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, जर आमच्या जिवितांत पातक म्हणली बेंदर आसा आनी ती आमी काडून उडयना जाल्यार कितें जाता? अशेंच जाता. आमचें जिवीत नास जाता. आमचें जिवीत संपूर्ण रितीन नास जाता. आमचें तें आसची देवाची कृपा काडून व्हरता. त्या देखून सांव पावलो म्हणटा की तुमची पातक म्हणली ती खमीर काडून उडया, नाजाल्यार सगळें जिवीतच नास जावंचार आसा. तर आमी हर एकले आमच्या जिविताची परिक्षा करया, आमचें तें आसलें पोरणें खमीर काडून उडोवया आनी नवी रचना जावया. सोम्याक मानता तसली जिणी आमी जिवया. भोवन न्ही बडिनो, आयचें किर्तन आमकां सोम्याचे वाटेन चलोवंक आपोवणें दिता. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. मुखार तो म्हणटा, वायट असो मोग करपी देव तूं न्ही, खोट्याचे वार लेगून तुका जायना, अधर्म्यांक तूं कंटाळताय, फटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय, विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक तानेल्ल्यांचो तुका कंटाळो येता. म्हळ्यार म्हाका भोवन न्ही बडिनो, देव पातक कंटाळटा. पातक कंटाळटा. पातक्याचो तो मोग करता म्हळ्यार तें पातक सांडून नवी जिणी जियोंक तो बेसांव दिता, आदार दिता आनी तशें करिचें म्हूण तो चिंता. पूण पातक केदींकच तो सोंसून व्हरिना. तर म्हाका भोवन न्ही बडिनो, हें किर्तन मागता आसतना आमचें तें आसलें तें पोरणें इश्ट काडून उडोवंक आनी सोम्याक मानता तसली एक नवी जिणी जियोंक, आमचें जिवीत पातकातावन पयस करूंक जाय असो आदार ह्या किर्तना वेळार आमी आतां मागून घेवया. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायट असो मोग करपी देव तूं न्हय, खोट्याचें वारें लेगून तुका जायना, गर्वी तुजे मुखार आपली बडाय दाखोवंक शकनात. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. अधर्म्यांक तूं कंटाळताय, फटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय, विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक तानेल्ल्यांचो सर्वेस्पराक कंटाळो येता. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. जांकां तुज्या गोपांत तूं आसरो दिताय तीं संतोशान भरतलीं, संतोशान बरोवन तुका नावाडटलीं. वय तूं तांचो सांबाळणार, तुजो तीं मोग करतात देखून तुंच तांची दादोसकाय. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. येदळूच तुमकां कळीत केल्ले प्रमाणे येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करून दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिवंक हांव तुमकां आपोवणें दिता. जायत्यांनी तुमी बरें मन दाखयलां. तुमकां देव बरें करूं. तुमचेर देवाचे आशिर्वादां सदांच आसूं. जे कोणाक असल्या बऱ्या कामांत मेळोवंक आनी अवकाश आसा तुमी म्हाका संपर्क करचो. 9481263229. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, एक नियाळ ऐकतल्या व्यक्तीन सुमार 25 नांवां म्हाका कलेक्ट करून धाडलीं. कित्याक म्हळ्यार आमचे लागीं वॉट्सॅप आसा आनी त्या वॉट्सॅपार आमी आमच्या इश्टांच्या ग्रुपांनी आसां, कुटुंबाच्या ग्रुपांनी आसां, वाड्याच्या ग्रुपांनी आसां, फिरगजीच्या ग्रुपांनी आसां, नेगी आमचे लागीं जायते असले ग्रुप्स आसात. आनी हेरांक ह्या विशयान कळयचें जाल्यार व्हडलें काम करीचें म्हूण ना. एका ग्रुपांत ह्या विशयांत बऱ्या कामा विशयान सांगलें जाल्यार खंडीत जावन बरें मन दाखयतले जायते आसात.
आनी बरें मन दाखोवंक जायत्यांक मन आसा पूण उपाय संदर्भ खंयचो म्हूण तांकां कळीत आसना. असल्या संदर्भार खंडी जावं तुमी अशें एक उतर सांगलें जाल्यार तुमचे इश्ट, तुमचे लागशिले, तुमचे शेजारी खंडी जावन ना म्हणचे ना. एकल्याक एक नांव कलेक्ट करूंक खंडीत कश्ट जावचे ना म्हणून म्हजें चिंता. कित्याक ह्या एका तरणाट्यान आनी हेरांनी अशें करून दाखयल्लें आसा. त्या देखून दयेकरून तुमचे लागीं एक विनंती करता, बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर रावचे विशयंत तुमच्या कुटुंबाच्यांक, तुमच्या इश्ट मंत्राक, तुमच्या व्हॉट्सअप ग्रुपार कळया. आनी खंडी जावन तुमी ह्या विशयंत पर्सनली जावन सांगतना खंडी जावन तांकां तें समजतलें आनी बरें मन दाखोवंक तांकांय आदार जातलो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर पॉल ऑगस्ट खर्मेलीत, सिस्टर सोफी खर्मेलीत, लायनल डिसोजा दुबय तावन, मेरिल पिंटो बेंगलोर आतां हॉस्टन तावन, फादर एडविन कोलासो कापुचिन हॉस्पेट मुडबिद्रे तावन, लाझरस नोरोन्ना कंजूर मार्ग मुंबय तावन, प्रीतम आळवा पांगळा उडुपी तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर दराळमपान मागता. एडविन आनी मारिया लोबो बान्नी मंटप मैसूर तावन आज खासदाराच्या दिसाचो भांगराळो उत्सव संभ्रमतात. गोल्डन ज्युबिली ऑफ वेडिंग, कंग्रॅच्युलेशन्स. तशेंच फिलिप आनी लाविना फर्नांडीस बेंगलोर तावन, टेरेन्स मायकल पीटर आनी तेरेजा दोरथी अरान्ना बेंदूर मंगळूर तावन खासदाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबाजिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन हॅरी एडमंड रोड्रिगस मुंबय तावन आनी गेब्रियल डिसोजा कुंटीबायल कारकळा तावन आनी ग्रेगरी लोबो सोमेश्वर बायंदोर तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तर तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस तशें नवो हप्तो हांव मागतां. परत मेळया मोग असो.